तिजून वडल्यान म्हणले, म्हजेर विश्वास ठेवता तो म्हजेरूच न्हय, बोगर म्हाका पाठयला ताचेर विश्वास ठेवता, आनी म्हाका पळयता तो म्हाका पाठयला ताका पळयता। हांव संवसारानूच वाड कसो आयला, देखून म्हजेर विश्वास दवरता तो काळोखान उरचो ना। कोणी म्हजी उतरां आयकल्यांत आसतना ती पाळी ना जाल्यार हांव ताचेर कास्तीचें फरमोण मारिना, कित्याक संवसाराचेर कास्तीचें फरमोण मारच्याक हांव येवंक ना, पूण संवसाराचें तारोण करूंक आयला। म्हाका लेखिना आनी म्हजी उतरां मानून घेना ताची मनसुबी करतलो कोण एकलो आसा। जेवू तर हांव उलयलां तेंच निमाण्या दिसा ताची मनसुबी करतलें, कित्याक म्हजीच वस्तुंगी हांव उलोवंक ना, बोगर हांवें कितें सांगचें आनी कितें उलोवचें तें म्हाका पाठयलां त्या बापान म्हाका फरमायलां, आनी ताचो हुकूम सासणाचें जिवीत म्हूण हांव जाणो। देखून हांव उलयतां जाल्यार जें बापान म्हाका सांगलां तितलेंच हांव उलयतां। वैभव भिणानू, जेजू पळयता तो बापाक पळयता, देवाक पळयता। जो कोण जेजूच्या उतरा प्रमाणे चलता ताका सासणाचें जिवीत मेळटा। वय पातका वरवीं आमी काळोखान पडटा, काळोखानूच रावचें न्हय, जेजू जावन आसा उजवाड, ह्या उजवाडाक येवया। जेजू सांग आतां वेळ सारुया, आनी ह्या उजवाडान रावून आमी बऱ्यो कन्यो करूंक पावतल्या। देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवन सासनीक जिवीत आमी जोडटल्या, निमाणे जोडटेचो आमी उगडास करुया। आमी कितें करता हें आमकांच भोगूंक पडटलें, म्हणटच जेजू सांग आतां रावया।